मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळयतांका, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळयतांका. ओके, आयज हांव स्पेशल येयलां. ओके, स्पेशल. आनी जें कितें उलयतलें तें हांव म्हाज्या काळजांतान उलयतलें हांव. ओके, म्हाज्या काळजांतान. तुमी गोडी म्हणटली म्हाका कित्याक पडला काय म्हण, विल्मा कित्याक पडला कळ्ळें न्हू. आतां वेलांकीन सायबिणीची नवेनां चलताय. ओके, सगल्यो सायबीण माय एकूच. आमगे खंयची सायबीण माय आहा ही पळय, पुर्तुगालासून हाडली म्हाज्या चेड्यान. ओके, ही पळय, ही आहा, दाखयता राव. ही पळय, ही पळय, ही पळय. ओके, ही पळय, तिच्या पांया कडेन मागलें हांवें आनी देवान सायबीण मायन म्हाका दिलें. ओके, सायबीण माय तूं पाव. हांव एकल्या सदेस्परा देवाक नमस्कार करून पोर्तिपाल करून सगळे काळजांतान म्हाजो मोग करता. आनी हांव जेजू सोद वाट आनी जिवीत, आनी हांव जाणा सोद जातोलें म्हूण. आनी कोण पळोवन म्हणटालो म्हाका सायबीण मायना काय म्हण. सायबीण माय पळय आमगेर हा. ओके, म्हाज्या हांक्यानू हा ती. हातीन घेवपाची गरज ना सायबिणीक, म्हाज्या हांक्यानू हा ती. सारकें मेन कित्याक येयलां तें तुमकां सांगता आयज हांव. ओके, मेन टॉपीक कित्याक येयलां तें सांगता हांव. कितें जालें जाण तूं, पयर म्हाका कोणें हें धाडलो, मिकीचो व्हिडिओ धाडलो. मिकीचो व्हिडिओ धाडलो म्हाका. आनी हांव ब्रेकाक आहलें तें आनी आयकलें. ओके, हें पळय हांव दाखयता तुका. आनी आयकलें तें आनी म्हाका तें बरें दिसलें एकदम. म्हाका तें बरें दिसलें म्हणटूच हांवें तें शेअर केलें. ओके, हें पळय, हें हा म्हाज्या वॉल्टराचेर हांवें शेअर केलां. म्हाज्या वॉल्टराचेर हें पळय, हें पळय, हें पळय, विल्मा आंध्रात. ओके, विल्मा आंध्रात. हें पळय, म्हाका 5 वर्सां पयलीं जाल्यार 15 लाख दिलेले, 15 लाख कॅश दिलेले. आनी आमी भायर हाडले मागीर गेल्या उपरांत ते पयशे इंट्रस्ट आनी पयशे पडटा एट द रेट ऑफ 15%. आनी आमी म्हाका मेसेजी. ओके, तेणें म्हाका धाडलें, म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका धाडलें. लायट आतां शायन धरप, स्लो करता, हें करता. ओके, लायट हें केल्या. तेणें म्हाका धाडलें ते फ्रेंडान म्हाज्या. हांवें तें शेअर केलें कित्याक तेजी म्हाका टॉक एकदम लायक जालें. ओके, हें पळय, म्हाका तेजें टॉक लायक जालें आनी हांवें तें शेअर केलें फेसबुकाचेर. हांवें शेअर केलें आनी तिका हांवें कमेंटूय मारल्या. थिंगा हांवें कमेंटूय मारलें. कितें म्हूण मारलें, मिकी यू आर रायट एंड यू तूं थिंगा कॉम्प्रोमायज करूंक सोदता ते कडेन आनी अंडरस्टँड बसया गो आमी उलोवया गो आमी म्हूण तेणें म्हणलें. पळय राव, आतां म्हाका तें तेणें सांगलें हूंय. तेणें मिकीन सांगलें हूंय तेका, फिदोलाक, बाये बसया उलोवया आमी, कॉम्प्रोमायज करया म्हूण. पूण फिदोलान म्हणलें आतां तुजें तोंड पळोवपाक नाका म्हणलें हूंय. ओके, हांवें तें कॉमेंट मारलें. कोणें म्हाका विचारलें, विल्मा कोण रायटू, फिदोल रायटू मेकी रायटू. हांवें म्हणलें हांव नको, पूण तेणें म्हणलां न्हू कॉम्प्रोमायज करया बसया, तर तेमी दोगां बसून उलोवपाचें न्हू, कॉम्प्रोमायज करपाचें न्हू म्हूण हांवें म्हणलें. ओके, हांवें म्हणलें मागीर हांवें कॉम्प्रोमायज करपाचें उलोवपाचें न्हू म्हणलें हांवें. आनी हांवें कमेंटूय मारलें यू आर रायट हें तें म्हणून मारलें कमेंट. आसतलें हांवें शेअर केलें म्हाज्या फेसबुकाचेर. हांव एक पावटी शेअर केलें तो डिलीट कसो करना व्हिडिओ म्हाजो. कित्याक हांवें केलां पातक ना ते भाशेन म्हाजी हॅबीट. हांवें केलें मागीर धाडलें मागीर शेअर केलें, तशें करून ना म्हाजी हॅबीट. केलां हांवें शेअर केलें आनी तें आहा अजुनी पळयात तुमी. आनी कमेंटूय मारलें हांवें तूं रायट. आनी हांवें म्हणलें मागीर म्हजे मतीनूच फिदोलार बसून कॉम्प्रोमायज करूंक जायना आहलें ते कडेन न्हू म्हूण. ओके, बरें हा. मागीर तें फिदोलाच व्हिडिओ आयकोंक ना तर हांवें ना, हांव कामाचेर घालें न्हू, म्हाका कालू एसो आयकलें आनी तें शेअर केलें म्हाका लायक जालें म्हणून. फिदोलाचो व्हिडिओ हा पळय म्हणूंक लागलें. धाड गो म्हाका. म्हणलें आपूण धाडना बाये, मग तूंच पळय. म्हाजी फ्रेंड अशें काय आमी बरे मनशा बरें भोंवताय कळ्ळें न्हू. मागीर बाय तूंच पळय म्हणूंक लागलें. मागीर हांवें फिदोलाचो ओपन केलो व्हिडिओ आनी आयकलें तेजें. हांवें तेजें आयकोंक ना न्हू ती खबरू. आनी तेजें मागीर तें आयकलें हांवें व्हिडिओ आनी हो पळय हांवें तो मागीर शेअर केलो. आतां म्हाका खबर ना ती पळय, ही पळय विल्मा आंध्रात. ओके, हांवें मागीर तो शेअर केलो पळय. केन्ना ती खबर, 17 आवर्स. ओके, हे पळय हांवें तो शेअर केलो.
아무게 불리하게 나와다 아니 또 소리 원나라가 불리하다 무게 바보니 놀라요 아주 아주 불리해야 된다 또 말 더래 니 빠져 막 살겠다 누가 버려보다 तेराही ना मुडकी आणि 10 रुपये ना मुडकी मागे त्याचा व्हिडिओ ऐकलो जेनं त्याचा व्हिडिओ ऐकलो हांवें हांव इतले शॉक जाले शॉक सारखे शॉक हांव सारखे शॉक जाले त्याचा व्हिडिओ ऐकून कोणसाची पोरबी विशिंग ईच अँड एव्हरी गोवन ब्रदर गेले हक्काचे जे पैसे तेका दिलो हाय ते मागोंक गेले ते दोना तेणे पुलीस स्टेशनाचे कोलवा पुलीस स्टेशनाचे मुझे केस केल्या कितें म्हणू की हांव एक्सटॉर्ट करपा येयलो म्हणून पैसे दुसरे राबाय मातशी राबाय होल्ड कर सेम केस म्हाका जाली जेन्ना तेजी उतरां हांवें सगळें आयकल हाका बसून व्हिडिओ आयकल तेन्ना म्हाका तुका सांगनाका म्हाका कितें जालें सारकें सायबीण माय म्हाजे बरी येयली कशी दिसली म्हाका बेलांगीन सायबीण माय म्हाजी बरी येयली कशी दिसली म्हाका सारकी कित्याक हे मनशांनी जेन्ना हांव पयशे मागोंक गेलें लिब्रा मॅथी फाटल्यान हांव पयशे मागोंक गेलें तेन्ना तेणी म्हाजी केस केली कंप्लेन 14 फेब्रुवारी हांव एस्कॉर्ट कोत्ता म्हणटे ते एस्कॉर्टेशन कोत्ता म्हणटे कितें म्हणला तें हांव म्हाका तें बरें कळना हांव फॉरेन नको ती उतरां कितें पळय ती ही हांव नको उतरां कितें पळय ती आमी देवा भावार्थान गेल्लीं ते कोणे पूण रेकॉर्ड आहा फिदोला कोणे पूण रेकॉर्ड आहा ते धाडल्या पळय ते हांव भावार्थान गेलें सारकें हांव आदली क्रिस्तांव आहा तशें भावार्थान गेलें तुमच्या आदली क्रिस्तांव आहाय न्हू ते भावार्थान गेलें सारकें हांव आनी हांवें कांय म्हाका प्रूफ ना विटनस ना कांय ना दिल तुमकां हांवें म्हाजें घोराची पेपरां तुका दिल्ली हांवें तुजें घर वयता म्हूण आनी तुवें 11% जुरान दिल्ले कोणा कडेन न्हू मुस्लिमा कडेन शॉपा तें लुकटांचें तेंकोडेन तुजी नोणोन दिली ते व्हरपाक पेपरां म्हाका पयशे घेवन म्हाका म्हाज्या घराच्या पेपराचेर म्हाजे घराचें लोन काडून हांवें तुजें घर सोडलें आनी तें कोता तुजी नोणो धाडली प्रूफ तुजें घर सोडलें 11% जुरान आनी तूं म्हाका पुलिशेन वता आनी तो पुलीस म्हाका कितें सांगता तूं तुका जेलीन घालूं तूं तेंगे वयता तेंका धमकी दिता धमकी खंय दिल्या गो बाय हांव वयता आनी बाय म्हाजें कोन्ना तुजें कोत्ता म्हणलें तें तुजेंच कोत्ता हांव सेम थिंग फिदोल बाये कळना सेम तुमी बरें कोण फिदोल बायची स्टोरी आयकाय जें पळय फिदोलान एक उतर म्हणला न्हू सेम म्हाजी खबर सेम फिदोलान दिल्ली खबर केन्ना हुंय 2014 आनी हांवें केन्ना दिलें 2009 आसून चलता म्हाजें 9 आसून म्हळ्यार हांव पयलें जालें आनी व्हिडिओ पसून पयलें हांवें काडूंक स्टार्ट केलें कित्याक काडलें स्टार्ट केलें हे म्हाका जेलीन वयलें पुलिशेन वयलें आनी पुलीस म्हाका सांगता तुका जेलीन घालूं आपण हांवें म्हणलें घाल आनी म्हाजो डॅडी पोनान पडलेलो आहा हांव डॅडीचें हें काडटां सगळें गुमूत काडटां हांव इतलें करून सेम म्हाजें माय गे तूं म्हाका इतलें तुका सांगो सायबीण माय म्हाजी बरी येयली पळय दिसली आनी म्हाका दाखयलें पळय विदीन द फेस्ट जावचे पयलीं खबर दाखयली पळय सायबीण मायन लोकांनी म्हाका म्हणलें तूं कितें आमकां पिशान कोत्ता गो विल्मा म्हाज्या फ्रेंडान म्हणलें विल्मा तेन्ना आतां न्हू हें तूं सारकें हें गो तूं सारकें भोंड हें गो तुजे घरा पेपरां कोण दिता गो लोकांक तूं कोणा फोटो मारता गो म्हणूंक लागलें हें पळय तें आतां तुमकां हांव फोट सांगता न्हू फिदोलाचेर तुमी बरी करून आख्खी ती स्टोरी आयकाय हांवें शेअर केल्या ओके हांवें ट्रेसपास आणि ते खूंय हांवें थ्रेटन केलें हुंय सेम थ्रेटन केलें ट्रेसपास केलें तेका हांवें आनी म्हाका तेन्ना केस केली 14 फेब्रुवारी रावन पुलिसां मदें तकलेचे हॉट दोनू म्हणटा ती नाका म्हाका खबर आपण बेनावली तुझे औकात आहा रे बाणारी बसपाकू परतून इलेक्शनां बसपाकू सोपे माजार 4 रस्त्यांकडे सकलाचेर रावन पुलीस चेक तुगे इलेक्शनां टिकेट रेडी कोणाले ह्यो चेक तुवें म्हाका दिल्ल्यो कळ्ळें न्हू ट्रेसपास थ्रेटन करता तेका हांव तेंगेर येवन आनी म्हाका पुलिशेन वयलें म्हाका 14 फेब्रुवारी तो दीस केन्नाय सरपाक ना मागीर म्हाका कोण म्हणटात नांव घेवन सांग खंय जे दिसा येतलो न्हू तेन्ना फिदोलान म्हणलां जे दिसा येतलो न्हू तेच नांव घेतलें हांव
हांव रावता तेंगा फॉगीव तेंची गुन्यान उजाडपा येता म्हूण आतां सायबिणीचे फेस्त जाता सायबिणीचे फेस्त तेलंगी सायबिणी मायचे लिब्रामे सायबिणीचे फाटल्यान सांगता हांव चड कोण टॉपीक तेजी सांगता आयज मेन तेणे म्हाजें जिवीत काबार केलें म्हाजे आखे भांगार व्हरून येवन म्हाजे पांयां पडटाले सारके पांयां आनी फिदोलान ते कडेन हूंय पयशे धाडले ते धाडले 2000 4000 आं लोक सांगताय तो व्हडलो बिझनेसमॅन म्हूण मी कित्याक कित्याक पयशां गरज फिदोल फोटी मारता म्हूण पूण जे कितें फिदोलान बायेन उलयला फिदोल बायेन एक्टिविस्ट रॉंग म्हणटा आनी सोसूय काबार जाले सो कितें करया तेका लागून हो मनीस गायब जाता म्हूण हिंगाचोच आतां एच मनशाक हिंसात हांव जेन्ना म्हाका तेणे ह्यो चॅक दिलो हाय म्हाकाय दिल्ल्यो चॅक्यो फेक सगळे आहा देवा कोणेन ये आख्खें जे पळय फिदोलान उलयला न्हू सेम डिक्टोत म्हाका घडला म्हाज्या जिवितान घडला म्हाज्या जिवितान घडला आतां हांव इतलें बिजी आहलें तो सागो इतलें बिजी आहलें हांव स्पेशल म्हूण सांगूंक येयला हें खबर म्हाका पडोंक ना बट देव म्हज्या सांगाताक हा जेजू सोत वाटान जिवीत आनी जेजू सोत करून दाखयता हें पळय संवसारांतूच आं म्हाका कोणाचें पडोंक ना जे पळय फिदोलान कितें मोडला न्हू जे पळय फिदोलान कितें मोडला तितलें म्हाजें सगळें घडलां तितलें सकाळीं येतालें आमगेर पांयां पडटालें म्हाजे पांयां पडटालें सारकें येवन पळय पांय पडपा लागलो कित्याकू तेका ईडी आयटी लागली म्हूण आनी HIT लागून ही YT तेका लागलो चोय गव्हर्मेंटा गेली म्हणजे बोलो भीक मागपा लागलो म्हाजे बरे भीक मागताले पांयां पडटाले सकाळीं येताले आमगे उठोन भुरग्यांक पावोवची पयलीं आमी देरान येवन रावताले आमची नेबर आहाय असो निचार नेबरां कडेन हांव वारकें आहा हांव गोंया लंडन आहा सद्याक म्हाजे असो वारकें असो निचार आयला नेबरां कडेन म्हाज्या फोरे विल्मा जाल्यार सद्याक 140 म्हाजे नेबरान म्हणलें कितें विल्मा ते डेली तुमी कित्याक येता गो तुमगेर आतां कित्याक येता गो ते तुमी डेली काय म्हूण हांव कितें काय म्हणल्यार अहें म्हणलें आनी तें सांगलें आगो तें म्हणटा म्हूण गो कित्याक येता काय म्हूण तूं तेका लायक जायना म्हूण म्हाजे बायेच्या स्कॉला कडेन येवंक मेळोंक लागलें फातिमा स्कॉला कडेन भायल्यान रावतालें येवन भुरग्यांक पावयतकूच म्हाका घेवन भोंवतालें सगळे कॉफरींनी पयशे काडपाक सगळे कॉफरींनी पयशे काडूंक भोंवतालें ओके म्हाजी मामी तुका येयली तुजे बरें म्हाजी मामी तेणें सांगलां पळय जे दिसाक म्हाजी मामीची तुका सोडपाक ना म्हूण म्हाजी माय कोणें ना तेणें आपणें सांगलां आपाचें दुख आपाचें दूख सांगलां इतलें देवाक कोटकोटी सारकें आर्गान दिता कोटकोटी सारकें देवाक आर्गान दिता हांव आनी म्हाजें काळीज इतलें खुशाल जालां आयज म्हाका कोणें पूण सांगात मेवलो म्हूण फॉरेंत जें पळय तेका फिदोलाक घडलां तें सेम म्हाका घडलां ओके भुरग्यांक गेली आनी कोणाक गेली हें सांगून मुखार पयशे घेवन गेल्लो उडक आसा जाल्यार खबर ना जाल्यार भुरग्यांक म्हाकाय सांगून गेल्ले भुरग्यांची सोबरो भुरग्यांक धाडूंक जाय हें करूंक जाय म्हूण जाय तें हा लिब्रामे ती फाटल्यान सांगता आमचें नांव घेतलें हांव पूण आयज घेयना व्हडले बिझनेसमॅन तूं कोण पयशे दिवंक कोण नासले कार्पेंट्री कोण एका कोणाक ते तेवय हेका मानायांक हांव म्हाकोडें वतालें डेली तुका 4 दिसा ते मानाय कोण विचार तो मानाय जितो हाजूनय तो मानाय कितें पट पयशे घेवन गेलो विचार आमगेर येवन तेजी बायलेक घेवन येयले एक पट्टो कळ्ळें न्हू बायलेक सुद्दां घेवन येयलो 2 पाटी आमगेर पयशे व्हरोंक एक पाट्यान 1.5 लाख वयले म्हाका सारके 1.5 लाख कॅश वयले हांवें बरोवन दिवंक ना मरे टायम हा सारको टायमार हूंय मरे तो दिता आनी तुका एक सांगता हांव मरोंकूय बिना मरे आनी व्हरोंकूय बिना एवढंच असतो जे पळय फिदोलान सांगलां तें देवाक टायम हा जे टायम येतलो देव तुका दाखयतलो लिब्रामे ती फाटल्यान सांगता हांव मरोंक बिना आतां म्हाजी गोमटी आतां नोडय पूण जे फिदोलान आहा न्हू जायते तेजी उतरां मांयचे भांगार रोयले खंय सेम थींग म्हाका घडलोलें तुमी म्हणटाय न्हू विल्मा कित्याक बोब मारता काय म्हणून विल्मा पीस जावंक ना बोब मारूंक म्हाजी जिवितान पयली जाली काणी म्हाजी जिवितान कळ्ळें न्हू जे पळय फिदोलान कितें उलयलां तितलें सेम म्हाज्या जिवितान म्हाजें घडलां म्हाका लंडन रावपाची खुशी ना हांवूय गोंयांत रावन झगडटलें म्हाजें झूज आं हय कितें गो बाय सांग शिराक तूं भोगतलो मुगे माय गेले
दुसरी पळय त्याने कितें सांगला माझे शिळा बघतले हूंय तूं आनी तुका आयज हांव सांगता सायबीणचे फेस्त येतले लागीं सायबीणचे तूं कशें म्हणटलें तें पळय म्हाका सॉरी मागनासतना मेल्या तूं आनी हांव तर मेलें पयलें हांव कशें देवा झुजतलें हांव हें पळय जेजू कडेन झुजतलें हांव जेजू कडेन हांव तर मेलें हांव फोंडान कशें वचपाक ना फोंडान भितर कशें वचपाक ना हांव जे दिसा मोता दिसा तुमी रावतलें भितर फाटल्यान रावतलें हांव तुका न्हिदोंक दिवपाक ना तुजी बेड हालयतलें सामकें ते घरांत हांव सोकला हा तें वयर तेंका भाडे म्हाका लागना ते भाव म्हाका लागना भाडे ते बरे बरी मनीस तेजे भाव आहाय ते थिंगा रावता तेच भाटान रावता भाटान हांव भाटाची खबर कोन्ना घराची खबर तुज्या घराची सांगता खबर हांव जे दिसा मोडटलें न्हू तुज्या घरान रावतलें हांव आनी तुजे बेड हालयतलें जेजू कोण झगडटलें हांव म्हाका तो न्हीद तो मेवना संवसारान म्हाका तो संवसारान तो न्हीद दिवंक ना देवान हांव मोतोगोस तुमगेर रावतलें म्हाका रोडयलां ओके लिब्रामेती हाटल्यान व्हडलो बिझनेसमॅन मुगो तूं म्हाका सांगतालें तुका आदार करता म्हूण तुजो आदार म्हाका नाका म्हाजें तें म्हाका दी हांवें तुका जुनार पयशे काडून दिवंक नाय 13 रुपयान 14 रुपयान तुका पयशे दिवंक ना तुका हांवें म्हाजें तुका भाटा पेपरान दिली तुका भाटा पेपरां म्हाजी दवर आनी काड म्हूण तूं सोसायटी बँकान हांव कोतालें तूं सायबीणीक भिवून सांग सारकें रवी साहेब न्हय चलता येता तूं भिवून जाय सायबीण सांग म्हाका वेलंकेन कडेन तुका हांवें पेपरान तुका ती बँकेन हांव कोता सोसायटी बँकेन हांव कोता तुका तेमी डबल कंपाउंड इंट्रस्ट मारलो तुका सांगलें तेमी एवरी मंथ 10,000 भर म्हूण बँकान तेणी बोलले तेणी एक पयशे बोलल्याय तूं भुरग्यांक सांगता म्हाका पयशे बोलले म्हण फोट मारता म्हण हांवें म्हाका काडून हायलाय म्हणून कित्याक गो ते सायबीण मायक बी गो सायबीण मायक बी तूं कशें म्हणटलें तें पळय कित्याक हांव विल्मा कशें ओगी रावपाक ना हांव गोंया येतलें म्हाका लंडन रावपाची गरज ना तुजेच रीण भरपाक रावलां पळय हांव लंडन 50 लाख केले बँकान म्हाज्या घराचेर ते हांवें कशें सोडलें तें हांवान देव जाणा म्हाजो आनी म्हाज्या भुरग्यांनी म्हाका हेल्प केलें लोकांनी म्हाजे बरे वेगवेगळ्या विशयांनी हेल्प केला म्हाका तुका कोणच्या पातये नाय मुगो तुका तोपया काम सोलो ते तोपया घरा सोलो ते तोपया घरा म्हणल्यार आगे भाणाल्या तेंचार भाणाल्यान कळ्ळें न्हू तुका न्हू कोणू तर एक लागता जाल्यार हांव तुज्या गाडी पोयच्यान वयता तुका सांगता हांव लिब्रामेती हाटल्यान तुका तर कोणेक म्हाका तूं सांग 10 वरां भितर गोंया म्हणजे भुरग्यांक बरें न्हू फॅमिली बाणाल्यानूच म्हूण सांग बाणाले वारक्या वो सुराले कोलवा वो आख्या आमची आख्खी लायन इंचार म्हाका तूं सांग 10 वरां दी म्हाका 10 वरां न्हू 5 वरां दी म्हाका 5 वरां दी म्हाका आनी म्हाका सांग विल्मा 5 लाख अरेंज कर म्हूण तूं ओ 10 लाख अरेंज कर म्हूण सांग तूं हांव म्हाजें नासतना वो म्हाज्या भुरग्याचें कोण नासतना हांव तुका आख्या गांवांत बाणाल्यान बोंद तुका 10 लाख करून दाखयता तुका हांव म्हाजी ती मनशां हाय बरी म्हाका पातयेता आजून पासून पातयताय म्हाका कळ्ळें न्हू आजून पासून पातयताय म्हाका आनी जें पळय फिदोल बायेन उलयलां न्हू दोळे धांपून तें सांगता न्हू तुमी चिंताय ते विल्मा उलयता म्हूण तुमी चिंताय जें फिदोल बायेन उलयलां न्हू तुमी चिंताय विल्मा उलयता म्हूण ते म्हाजी माय ते सांगता पण सीएनसी मोत्ता पयशे दिना पण दिवंक ना तो हांवें रोडोन भीक मागली मामी पोणान पडल्या तेंका दोतोराक व्हरोन पयशे जाय डॅडी म्हाजो आपोलोन आहलो इतलें रोडलें हांव दिता गो तुजें दिता आपूण बाट इंगता एक बाट आहा ते मातशी मिस्टेक आहा एसो मिस्टेक आहा हांव तो रॉंग माय तो आयज हें उतर उलयलां न्हू ही रात म्हाका मेवनाका आपणाचे बाट इंगता तिका आहा तें एसो मिस्टेक हांवें आनी बाट इकोन गोतले घेता हिंग गोर मागीर तूं सामकी चेडा काजार कोत्तोगोस तूं म्हाका धमकी दिता म्हाका जिलेन वता चेडो काजार कोत्तोगोस सगळीं फंक्शनां केली सिल्वर जुबली केली 21st बर्थडे केलो चेड्याची काजरां केली सगळीं केली चेडवाची काजार जाता सोल जातोगोस मागीर तूं म्हाका धमकी दिता आय एम थ्रेटनिंग यू मागीर तूं केस कोत्ता येता न्ही कित्याक विल्मा सिंपल गेल्ले म्हण विल्मा सिंपल गेल्ले म्हण तुजे बरेक विल्मा तुजे बरेक उदार हितून गेल्ले म्हणून हांवें तुका कांय बरोवन आसन दिलें मुगो म्हाज्या पेपरां घराबाटाची तुमी सोक भुरग्यांनी सांगलें बील करया म्हण येता म्हण तूं सोक काय मुगो घेवन आमगेर येयल्लें मुगो भुरग्यांक मोद्यांक घालची न्हू आमी करया म्हणून उडगा आसा तुका सायबीण मागीर भिवून सांग भुरग्यां कडेन उलय आनी सांगता हांवें पयशे काडले म्हाका हायला म्हणून हांव सुको पाव हांव च्या पिवन काडी कोणगां हांव दीस काडले हांवें केन्ना फलगां मारूंक नाय आनी इतले पयशे हांव घेवन वयतले फोटींग बायले तोपया घरां पापड गो फुलयताय तो फुलयलो पळय म्हाका
पापड फुलोय ना तसं फुलयले मदें म्हाका पशेन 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 करून म्हाका सारखे उडगा सा मगो तुका आयज सकाळी उठले बेगीन बेगीन काती कामास लेट पावले हांव देडाक न्हिता कोता म्हळ्यार देड जाता रातचे भुरगीं इस्कुलाक कामाक वयताय म्हळ्यार तांकां मातशें कितें टिफिनाक हेल्प केल करपाक म्हाका फोन केलो म्हाका आमच्या करमयच्या भुरग्याक आगो बाय कितें करता हांवें भुरग्यांक टिफिन करता टिफिन भुरग्यांक टिफिन करता आसून भुरगीं धाकली भुरगीं इस्कुलाक वयता कितें फकाणां बाग केली म्हाजी ताणी विचार हांव सगळ्यांचें नांवां सांगना कित्याक तेंची एक्सपोज करूं नाका ती बरी डिसेंट फॅमिलीची मनशां ही आमची हाय ती डिसेंट फॅमिलीची मनशां बरें भोंवता हांव आनी म्हाजें पळय हांव कितें पळय भोंवता न्हू मनशां बरारू पयलें तें म्हाका कळोंक ना एकल्या कोणें पयशे हेल्प मागले मातशी म्हाका हांवें बाय मातशी यो गो मातशी बँकान उलोवपाक कितें पूण उणें कर म्हणून ते म्हाका म्हणूंक लागले 30,000 आपणाच्या बँकान पयले घाल आपण मागीर येता सायबिणी सजे सांगता फोट मारपाक ना हांव जे कितें बिलमा उलयला न्हू आयज सोत उलयला एक जीपेन कितें उलयला बिलमा सोत उलयला आयज गालांगे सायबीण न्हयना चलताय आनी फेसा जे दिसाक म्हाका म्हणल्यार रोडलें मातशें तूं यो गो बँकान मातशें उलोवपाक कितें म्हण उणें कर म्हूण 50 लाख ते कोणाक लागोन कित्याक लागोन तुका हेल्प केलें म्हूण हांवें मागीर ते सांगता म्हाका 30,000 घाल यापाची बँकान पयला म्हळ्यार आपण येता बीन बेलपाक आनी मागीर गुंडायता म्हाजो कुपारी दिले आनी कितें दिले म्हणून देव जाणा म्हाका कोणाक दिले पयशे दिले ते हांवें कोणाक पयशे दिवंक नाय गोजीवंतांकूय दिले आमगेर इल्ले पूण गोजीवंत कसली हाडूंक ही पोटा झाडांची ही म्हाजी बरी कोण येयल्ली न्ही पयशे व्हरोंक हे लिब्रामेचे हाडले ते पोटा झाडांचे व्हडले बिझनेसमॅन दाखयता लोकांक सांगता तेजी गरज आपणाक आपण व्हडले बिझनेसमॅन कहले बिझनेसमॅन गो बिझनेसाक पयशे दिवपाक नाहले आमगे सकाळी पावताले दिवपाक मानाय पयशे तो मानाय आमगे ताल घेवन धांवन पयशे घालपाक जाय म्हण सांजे मानायांक हांव जें कितें उलयलां आयज लागीं सायबीणचें नांवन उलयलां आनी पोदीन गोलान उलयलां कित्याक जें पळय फिदोलाक घडलां फिदोल बायेक रायट म्हणटा हांव केन्ना मिकीकूय नको जाप करूं नको जावं फिदोलाकूय जाप करूं नको हांव देवाक भिवून सांगता सारकें काळजान सांगता हांव फिदोलाकूय नको जाप करूं नको केन्ना जापू करूं नका फिदोलाकूय नको जावं मिकीकूय नको पूण दोगांची उतरां आयकले हांवें आनी पळय फिदोलाची आयकले हांवें जी पळय फिदोलाची उतरां आयकले तुम्ही ऐकाय हांवें शेअर केलां तुमी होगले म्हाज्या गोंयकार भावा भयणांक पळय तूं मरे तुगे पिडगा भोगतली आनी त्या टायमार मुका पयशे आसनाय कोविडा टायमार रायट तुजे न्हू पिडगा भोगतली हांव म्हणटा लिब्रामेचे हाडल्यान तुजी पिडगा भोगतली गोर हुस्सोंक पावपाक नाय म्हाका दुखय न्हू म्हाका जेवपा हावपा पाचेर करून आता हांव तुजे रीण हांव बरो हिंगा रावन पोते सांग म्हाका हाती गायात रोगता येताय पळय आनी तुजे हाती तांबडे जावन रोगता येता म्हणजे हाती गाये पळय हांव काम करता तुजे रीण हांव फारीक करूं 2009 आसन आनी आमगेर येवन तूं आमगेर येयल्लें मुगो उडगास करूं कितें तें आसूं तेका बाळ सोरगीचें सुख फावो जाता ना दोगूय ना विटनस तोय ना विटनस तो व्हडलो ओकोण तियात्रीस सारको विटनस हालो तो म्हाका ओकोण तियात्रीस बरो मनीस देवान तेका सगळीचें सुख फावो जावं पूण हांव म्हणटा आजच्या दिसाक हांव तर फाल्यां तर मेले म्हाका मातयेन न्हू कशें रावपाक ना हांव तुमगेर रावतलें लिब्रामेचे हाटल्यान आनी तुमचे तर बेड तर हालोय ना हांव तें वील मानूं जायत हांव जेजूकोण झगडटा हांव तुवें म्हाजी न्हीद करूंक ना जिबेक तर राड आहलें न्हू जिबेकू तितले पावटी आमी सगळीं फोट मारताय न्हू तितले पाटी रोगता येवंक जाय जिबेंतल्यान रोगता येवंक जाय न्ही तेन्ना कळपाचें कोण सोत आनी कोण फोडटो जे दिसा हांव गोंया येतलें न्हू ते दिसा सावन तुजी काणी जातली स्टार्ट ओके तूं म्हाका भितर घालूंक भोंवता झेलीन न्हू हांवें पुलिशीक सांगलें घाल रे बाबा झेलीन म्हाका म्हूण आनी तो पुलीस तो न्यू हाल दिसता तो पुलीस न्यू हाल्लो आनी जे पुलीस म्हाका वखोताय थिंगान कोलवा वखोताय सगळे वखोताय म्हाका पुलिसां सकाळीं उठून 8 आमी पुलीस येयले एक लेडीज पुलीस आनी एक पुलीस आमचो बरो मनीस पुलीस बरो म्हाका वखोता आनी सगळे लोक पुलीस म्हाका आनी एकलो पुलीस आमचो फ्रांसीस मडगांव आसतात आरटीओ पुलीस मारगांव फ्रांसीस बरो पुलीस सारको अरे बाबा रे म्हणटा लिगोर एकलो हा पुलीस जायते पुलिसाक वखोता बाबा म्हूण जाप करता हालती कांय सगळ्यांक बाबा पुता म्हूण तो पुलीस येयलो आनी हो पुलीस केशव आनी एकली बायल येयली पुलीस ती येयली
आनी ती बरो बरो कोता म्हाका बाबा म्हण जापता हदान तेका बरो भुरगो तो कुंकोळे तेशी चाव नको तिनाचो तो बरो मनीस तो देवालेच बेसान घालून तो 8 सकाळ 8 गेला मामी ज्याडी घरान हाय आनी तो म्हणलो तुमच्या कोर्टान हेणेन बँकान तुजी केस घातल्या बँकान तू फारीक कर ना पयशे कित्याक म्हाजे नांव काडले न्हू पयशे हांवें न्हू म्हाका येतले न्हू येतले न्हू मागीर काडले आनी कितें ते पळय कोर्टान येयले म्हणटोच आनी बाबा मातशें राव रे मामी हें कोत्ता हांवें ताका फोन केलो आगो बाये म्हाका पुलीस येयल्या व्हरपाक कितें करूं तू बिनाका पळयता म्हणूंक लागले आनी मोटरसायकल फास्ट करून येयली ते आमगेर बनाचो आमगेर येयले ते घरा आमगेर येयले पुलीस म्हणून लागले आतां यो मातशें राव रे बाबा एक वर दी म्हणलें म्हाका 10 केस हा न्हू नो हिंगासर भायर सर या म्हणलें ना म्हाका पावोंक जाय पुलीस आतां यो म्हणलो बाबा मातशें एक कोत्ता म्हणलें हांवें कोणाक फोन केलो आमचे वाड्या बायलेक आतां सर बाबा मातशें बाये मातशें म्हाजी म्हाजे कोर गो बाया येता हांव म्हणलें पळय आनी हांव काडलें आनी जिपीन बसलें सगळें केलें आनी एक दिले भाड्यान आनी तो पुलीस बरोच तिमोसांचो म्हाका जिपीन बसयलें आनी ते बायलेनी म्हाका हात लावंक ना ते कळ्ळें मागीर ते पुलिशेन ताका सांगलें बायलेक ताका हातलें नाका ते स्वता हा म्हूण हांव स्वता हा म्हूण आनी तेणें सांगलें न्हू ओय रे बाबा त्याने घराची लोन काडलेलो म्हाका लागून काडलेलो हें म्हणटा मागीर येवन बेगीन थिंगा म्हाका लागून काडलेलो रे बाबा त्याने लोन बराचेर आपूण तेजी हारीक कोत्ता तू भिनाका आनी तेजी हारीक कोत्ताय ना तुका आपणाक लागना तेजें नांव विल्माचें नांव विल्मा जाय म्हूण मागीर कोर्टान घातलें बँकान मागीर काडल्यान सगळें केलें आनी ती बायल भाडी येयली तूं वच बाय म्हणून ती बायल येयली म्हाका आनी रोखड फोन मार देखून मिंटान पळय ती येयली धांवन येयली बाय तूं वच म्हणूंक लागली तूं भिनाका आपूण पळयता तुजे मायक म्हणूंक लागले तूं वच सुसेगाद तुजी कोर म्हणलें कामां आनी हांव बसलें पुलिशेन एक नांव कितें बसलें पावणे नांव कितें बसलें पुलिशेन जिपी नांव हें आपूण हाडाड येता मोटरसायकलीचेर तूं भिनाका म्हाका पोशेता म्हाका पोशेता ओय म्हाजी माय गे तूं थंय पोशेता म्हाका तूं भिनाका कोताय तुजें आनी म्हाका पुलिशेन कोलवा वयलें आनी पुलिशेन हांव जिपीन हांव बसून हांव सोमतें कोलवा सावन म्हाका सोमतें हिंगा वयलें खंय कोर्टान वयलें म्हाका कोर्टान आनी म्हाका तितून गायलें हांवें फिजोलान सांगलां पळय आपणाचेर केस ना म्हूण फिजोलान सांगलां पळय आपणाचेर एक केस ना म्हूण क्रिमिनल पूण आपणाक पुलिशेन वयलें म्हूण म्हाजेर क्रिमिनल कोणाची केस ना हांव लोकांक हांव क्रिस्तांव उदार म्हणून सगळ्यांक हेल्प केला हांवें तुमी वचून विचारा आमच्या नेबरां कडेन उदार म्हणून हेल्प केल्लें हांवें सगळ्यांक म्हाजी क्रिमिनल केस ना कोणाक नागोयलां फोटयलां म्हणून ना म्हाजें नांव ना कळ्ळें न्हू सगळ्या बायलांक हेल्प केलां हांवें आनी बायलो आमी करून ते नेवऱ्यो करून आनी कितें करून आमी करून सवसार केला म्हाजो हांवें 10 जाणां बरें भोंवंक ना हांव मागीर सांगता स्टोरी हांव आतां हाल्यार फिदोलाक लागून येयला फिदोलाक लागून आयज स्पेशल फिदोलाक लागून मागीर कितें जालें तें पळय मागीर गेलें कोर्टान हें थिंगा बेगीन आपूण येयला थिंगा कोर्टान हे मोटरसायकलीन पावलें कोर्टान थिंगा पयलें हांवें तिका फ्रेंडाक फोन केलो म्हाजो तूं भिनाका विल्मा तूं जेलीन राव म्हणूंक लागलो जेलीन रावल्यापसान कित्याक तुजे माय पायकान पळयतली म्हणूंक लागली तुजी माय पायकान पळयतली भिनाका तूं म्हणूंक लागलें मागीर काडला आनी येयलो धांवन सर कोर्टान सांगता कोर्टान तुझ्या सांगता सर आपणाक लागून काडून केलें घराचेर लोन आपणाक लागून केलां ते आपूण हारी कोत्ता खंय हें सगळें फोटींग जालें मागीर चेडूं काज जालें म्हणटच चेडूं काज जालें म्हणटा सगळें विल्मान पयशे हायले ओ बाकानी लिब्रामेती हाडलें ना तिका सांगता हांव मागीर सगळें चेडूं काजा कोत्तोगोच म्हाका मागीर तूं मारून गेलें कोणाचें पुस्तारू झावयां पुस्तारू गुंडा धाडले म्हाका मारूंक हे कुडीक बोट लावपाक कोणाक हुकूम ना कळ्ळें न्हू ही कूड देवाचें मंदीर सारकी देवाचें मंदीर ही कूड म्हाजी तुमकां कोणाक हात लावपाक बोट ना हुकूम ना हे कुडीक कळ्ळें मुगो तुजें हल्ल्या मुगो हांव भिना तूं कितें दिसलें आतां हेणें सांगलां तें म्हाज्या झेलीन न्हू म्हाका हुंय घाल हांव मरोंक तयार आहा आनी जे दिसा मरता न्हू ते दिसा न्हू तुमगेर हांव सोमतें घरा तुमच्या तुजी बेड न्हू तुजी जेवपाची भोवशी तुमकां दिवपाक करपाक हांव संवसारांत तुका आनी एक चान्स हांव सायबीणच्या फेस्ताक हेज्या वेलांगी सायबीणच्या फेस्ता दिसाक गुन्या बोगोस माग माकोडे विल्मा गुन्या जालो म्हूण आनी तुमकां सगळें सांगता म्हाजे भाव भयणांक तुमी मागलोले म्हाजे पासत फोन कोण ते कडेन रोटाले कितें पूण अरेंज कर कोणा कडेन पूण कितें अरेंज कर डॉक्टरान व्हेरी चान्सीस दिल्ले लंग्स काबार जाल्या रोडटाले हूंय हांवूय रोडटालें तुकोडेन मागीर चेड्या घेवन गेलें हांव तुजो सगळें हाडली फामील हाडली आमी तुजें कोत्ताय आमकां नाका तुका नागोवपाक आमी तोली मनशां न्हू ती म्हणलोलें म्हणोंक ना म्हाका सायबिणीक वेलांगी सायबिणीक भियाय जेजू क्रिस्ताक भियाय देवाक भियाय एकल्याच देवाक हांव चड उलयना तुमकां सगल्यांक म्हाका जायती लोकां फोन येता
जायते बायले फोन करताय म्हाका 40-50 वर्सांनी बायलो उलते विलमा बाय तू कांय दिनाका देव ती सांगाता का म्हूण आनी देव मागीर सांगाता देवान दाखयलें पळय फिदोल धाडलें देवान फिदोलाक धाडलें म्हाजे सांगात धरपाक कित्याक कोण बिलीव करना हाल्ली आनी दिला हांव दिवंक ना तें माना एक पयशे म्हाका घराक आमी सकाळी येताले आमगे येताले सोरपय वताले म्हाजे ते दोतोर भाकार हातींग आता जिरान पयशे भाडो 3 रुपयान जिरान दिता पळय भाडो पयशे तो 3 रुपयान आनी तिंगा आनी एकली बाल दिता पयशे 5 रुपयान काय ती बाड काय घेयना ती बाड 5 रुपयान दिता आनी हांव भांगार दोता भांगार आनी 3 रुपयान दिता जुरान 3 रुपयान म्हाजे आख्खे भांगार ते बडवागेर दवरले भांगरागेर साईबाबा कशें नांव येयलें आसूं येयलें आतां हांव कितें करूं ते भांगरागेर दवरले म्हाजे आख्खे भांगार तो बाडो मेलो तेजो चेडो आहा तो 4 दिसांनी चेडो सिंचाराय तेजे चेड्यान सांगलें विलमाक कोण हांव कोणा विलमाक आड तेका सांगलें विलमाक आड आनी पयशे व्हर म्हूण सांगून पोत्तून म्हाज्या घराच्या आनीक लोन काडलो पोत्तून म्हाज्या घराच्या आनीक लोन काडलो आनी हांवें भांगार सोडला म्हाज्या घराचेरच आनी हांवें फोलगां मारली हुंय मोलगां मारली पेपर आहाय म्हाका कडेन न्हू बोस मुगो आदोगादाक हाड मुगो तुज्या आं सेकंड थिंग तो आदोगाद आहा न्हू तुजो तेका सांगता बाबा देवा कडेन मरे बरें मागोन घे पेसा मागोन घेना तुजी फॅमिली कडेन आनी न्हू फोट्यांक सांगात दिनाका तुमकां आदोगाद मरे देवान प्रॉमिस करताय तुमी वोट घेताय हें बरें म्हण तेजी उतरां तूं म्हाका स्वता म्हणून पावलो ना मुगे मांगे काजरा मुदी देखून आलो ती देखून दिली म्हळ्यार मुगे मांगे मोन्ना चेडू माती घालपा येवन पळय आपूण आस्किंग यू नो म्हाका न्हू इतली तेजी उतरां सगळीं आवय म्हाजे माय गे म्हण नाका तेजी सगळीं उतरां म्हाका लायक जालें सारकें एकदम आतां हांव पसून सोल्लें पळय म्हाका सांगतालें ते पसून सोल्लें पळय हांव आं जे दिसा तुजें सोडलोलें दिसा गोरू हाजें गोरू देवान गोली मिलाग्र केली म्हाजे सवेन आं आज कितें वचपाचें म्हाजें गोर पावंड्याक वचपाचें मुगो आं म्हाका सांगता ते पसून सोल्लें पळय हांव तेजें फिदोलाचें आयकोन सांगता ते पसून सोल्लें पळय हांव ते कडेन विटनस आहा सगळें बरयल्लें म्हाका कांय विटनस ना आं बँक तुजें मुगो आदोगादाक सांगता आदोगाद बाबा तूं आदोगाद शिंकला तुवें वोत घेतला वोत आदोगाद तुवें वोत घेतला कितें म्हणून आपूण सदांच सोच चलयतलो म्हूण आनी देवान तुमकां मरे बाबा बरी गिन्यान दिला बरें गिन्यान दिलां आनी तुमकां देवान बरें जाणवायन बोल्लां आदोगादाक सांगता 14चो मरे बाबा साथ दिनाका 14चो साथ दिनाका स्वता पासत झगड स्वता पासत ती 14 म्हूण तूं जाणा तुजी केस दुसता ती बायल 14 म्हूण तूं जाणा तुजी केस दुसता तूं ओके स्वत उलय आनी तूं जाणा म्हाजी पसून केस सोडपाक तुवें केला मागीर सगळें आनी तुका खबर आहा तें दिवपाक आहा पयशे म्हाका म्हूण आनी चेड काय जाता गोस पयशे दिले म्हाजे केन्ना दिले 1 रुपया पूण दिलो म्हाका कितें दिवपाक जाय बँकान न्हू बँकान समज गव्हर्मेंट पेपर दी म्हाका तूं मागीर 50 लाख कोत्ता थिंगा मागीर म्हाका ट्रसान घालता आनी म्हाका एक पयसो ना तुमकां सगळ्यांक खबर आहा म्हाजो घोव सोडना हांवें एकले सिंगल मदर जावन म्हाज्या भुरग्यांक वयर काडला म्हाजे घोवाक कितें त्रास ते मागीर सांगतलो तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या घोवाचे खबर सांगतलो तुमकां सगळ्यांक हांव आं आनी अजुनूय हाय मोगान हाय झगडोन एकामेका मारून जाल्यार मोगान हाय आमी कित्याक झगडटाय तुका लागोन तुका पेपरां दिल्ली म्हूण हांवें घराचेर म्हजो देर येयलो तुमगेर बील करपाक आदोगादाक मास्क घालून हाडला मास्क चोरान देखून मास्क घालून आदोगाद आनी कजन आपणाचो तुजो काजन हिंदू हा बरें आसता गोडे काजन आसताय न्हू हा हिंदू ओके मास्क कित्याक घालूंक जाय आसलें मास्क घालून रातचो बील करूंक येता आनी सक्का म्हणून सांगता भुरग्यांक वचोन दी तूं बील करूं नाका दोगांक घोव बायल आमगे सकाळ येताय म्हाजी मामी डॅडी दोगांय फोणान आसतना आं सगल्यो मुगो भायर सरतल्यो सोत उडगास दवर आनी देव सांडपाक ना आनी आदोगादांक सांगता तुमी देवाक भियोन तुमी आदोगाद फुडें चलाय सोत उलोयाय आदोगाद हाय ते कळ्ळें न्हू आनी जे पळय फिदोल बायेन कितें म्हणलां न्हू फिदोल बाये हांव जाणा तूं हितूंतल्यान जालां आनी म्हाका हितूंतल्यान हांव हितूंतल्यान गेलां गो बाये आं देवान तुजेर न्हू साबार बेसांव घालूं आनी देवान दाखोव सोत कितें पळय तें की तुगे मांगेले मोन्नाक माती गायलो येवपाकू पुरो तूं मागीर घरे दिवपाचो म्हाका सारकें सांग तुका घरे पता
तेरा इनामुची आणि 13 रुपये इनामुची मागे हाल किती सांगू हाले पतून नाचवायची मी ती आता सांगत नाही सांतातोनीच्या सांग आपण हाल किती म्हणून सांतातोनीच्यान सांतातोनींचो म्हणून मी दवरला घरा भायर वेलंगे सायबीणचे दवरला देवाक बी आणि सॉत करून दाखय आणि विल्मा आंगोस सोड वता तेन्ना पयशे बरे बघू पडटा मनशाचे उपकार म्हणटाय ते दवरपा जाय जेन्ना पयशे वता आनी दिवपा कोणा मागीर तो पुलिसा मुखार काडटा की पुलीस एक्शन घेयनाय म्हणून तू प्रूफूय दवर मरे एविडन्सूय दवर की हांव तुका पयशे दिले तेन्ना पुलीस येयल्लो बाये जे दिसा तुका हांवें पयशे दिले पुलीस येयल्लो म्हाका कित्याक पुलीस जाय गो म्हाका कित्याक गादोगाद जाय गो तुका बऱ्या मनान दिले मुगो हांवें तुवें म्हाका बऱ्या मनान पयशे पोतून दी मुगो आं सगळ्यांक कोण सांगता गोंयकार म्हाज्या भावा भयणां कडेन हांव निजा गोंयकार सारकें असली म्हाजी शेमाय शेपाय पुर्वज आमी निजान म्हाजी आख्खी मामीची फामील आख्खी म्हाजी मामीची फामील आख्खी चिचोणे आहा आनी म्हाजी डॅडीची फामील आख्खी नुयान आहा अजून खबर काडा नुयान आमी आंध्रात फामिलीची आमी देवा भावार्थान जियेली मनशां आमी कोण चाड नागोवपाची न्हू मनशां न्हू म्हाजी भुरग्यान म्हाका सांगलें मामा सोड देवाक सोड ना म्हाका सोत जावपाक जाय जेजू सोत करूंक फुरसार मेलो जेजून सांगलें पण देवाचो पूत म्हूण जेजून फुरसार मारलो जेजून पातो केले जेजून क्रीम केली हांव कित्याक भियो हांवें क्रीम केल्या हांवें तुका हेल्प केला म्हाका तूं फुरसार मार कितें कर पूण सोत उलोवन मोतले हांव जेजू फुरसार मारलो बावड्याक सोत उलोवन मेलो म्हाका फुरसार मारपाची गरज ना कित्याक हांव जेजू न्हू हांव मनीस हांव पातकी मनीस हांव पातो केलें तुका पयशे दिवन हांवें तुका ट्रास केलो हांवें दोळे धांपून ट्रास केलो हांवें सगळ्यांक म्हणलें म्हाका कोणें फोटोयत नागोयत पूण तूं म्हाका नागोवपाक ना म्हूण केन्नाच लिब्रा मेथी बाकार आहा ती म्हाका केन्ना नागोवपाक ना म्हूण हांवें म्हणलोलें कळ्ळें न्हू आमचे हिस्ट्री क्रिमिनल नासतना घालपा पावता फोर्सफुली इन द नेम ऑफ एक्सटॉर्शन आनी केसो एलिगेशन उरलें जे बॉय कोण उरपा जाय गोंयकारा बोलोवन जाल्यार एसो मनशा पयस कोर हायज चोय तेश कोन्नू हांवें फोटो तुजे बारबर सीएमा सांगता आमगे ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंत घालपा पावता फोर्सफुली इन द नेम ऑफ एक्सटॉर्शन आनी केसो एलिगेशन एक केस हा म्हाज्या कोणाक मारला म्हणून हांवें मोगान भोवलें मुगो आमचे कोरमोय लोक कितलो फोन करता म्हाका एसान कारांबोलींचो कितलो लोक फोन करता गिलमा बाय देवाची बेसांग घालू आनी सोत जातले म्हूण आनी पूण हें सोड बेगीन देवा म्हाज्या डॅडीन आमकां आमचे मायन पायन आमकां बरी पावलां चलयल्या आमकां चलोवंक शिकयल्या कळ्ळें न्हू एकूच तुमकां लास्ट सांगता हांव लिब्रा मेथी फाटल्यान सांगता हांव एकूच लास्ट सायबिणीक बी आनी सोत करून दाखय तुका कांय पडोंक ना मुगो मागीर देव करतलो ओके आनी सगळ्या म्हाजे गोंयकार भाव भयणांक सांगता फिदोल बायेचो हो व्हिडिओ आयकाय तुमी बरोबर आयकाय सगळो व्हिडिओ आनी जे पळय फिदोल बायेन कितें उलयला फिदोल पेरेरान कितें उलयला सेम स्टोरी म्हाजी टिकटॉक सेम स्टोरी म्हाजी 2009 म्हाजी स्टार्ट जाली स्टोरी 2014 तेजी जाल्या स्टोरी आफ्टरवर्ड्स 2014 आनी हांव 2009 जेजू सोत वाट आनी जिवीत आनी हांव जाणा जेजू सोत कोत्तलो म्हूण म्हाजे सवे हांव तर 14 तर हा न्हू हांव उलयतां तूं यो मुगो डायरेक्ट यो मुगो म्हाजे बरें म्हाका फोन नंबर ता गे नंबर घे म्हाजो 07438202108 म्हाजो नंबर व्हॉट्सएप नंबर जे दिसा हांवें लंडनचे देशावान पावोंक घातलेलो तोच म्हजो नंबर आहा तुजे भशेन चेंज करीत रावना नंबर हांव तुजे भशेन चेंज करीत रावना हांव नंबर शिराप येतलो तो शिराप म्हाजे तुका शिरापांनी तूं पळय शिराप येतलो शिराप 7 कर्सीस बायबलान आहा आमच्या सगळीं उतरां ओके सगळ्यांक म्हाजे भाव भयणांक ही म्हाजी विल्मा बायेची 2 उतरां आयकली काल जाणता आनी उलयला सारकें हांव देव बरें कर तुमकां सोड कर सगळ्यांक आनी फिदोल बायेचो व्हिडिओ आयकयात
आता तुम्हाला सगळ्यांक माझा मोग आसूं कित्याक तुम्ही सगळे म्हाजे पासून मागला तुम्ही सांगला म्हाका विल्मा बाय तुमी पासून देवा कडेन मागताय म्हणून आमी आनी देव कोतलो म्हूण सोद आनी मागत राया बाय म्हाजे पासून प्लीज म्हाका मागण्याची चड गरज आहा कित्याक सोद जावपाक जाय म्हाका ओके म्हाका आनी हांव कांय उलयना पुरो देव जेजू सोद वाटान जिवीत आनी म्हाका जावपाक जाय सोद कितें पळय तें म्हाज्या जिवितांतलें ओके मग सगळ्यांक म्हाजे पासून मागतल्यांक देव बरें करून कारजांतान आनी हांवूय तुमचे सगळे पासून मागतलें हांव आनी एकलो बावडो भुरगो बरो करता म्हाका नुस्तें म्हाका दिता घेवन आपणाच्या पयशांचे हा बरो करता बाये म्हूण मजाक करता तो आनी म्हाका नुस्तें म्हाका घेवन दिता तो देवान तेजे जायतीं बेसांवांक घालूं नुस्तें फ्री म्हाका घेवन पयशांनी दिता नुस्तें बरें सुंगटां बरें बरें नुस्तें दिता म्हाका घेवन हें सुंगटां आनी मागीर म्हाका नांव येना म्हाका येता ओके देवान तेजे बेसांग घालो सगळ्यांचेर जायते लोकांनी म्हाका दिला देन म्हाका बेसांग घालो सगळ्यांचेर ओके कित्याक हांव ट्रासान पडला म्हूण एका ट्रासान पडला म्हूण हांव 1 पावंड मोडपाक भिता आतां 1 पावंड हिंगासर थिंगा वचपाक सेम पयशे हांव चलोन वयता भोंवता हांव 1 पावंड मोडून दिता कित्याक 50 लाख जावंक नाका ते 50 लाख लोकांची रीण हारी करूं नाकाय म्हाका भुरग्यांचें नाका म्हाका म्हाज्या कश्टांनी करतल्या म्हाज्या कश्टांनी आनी हांवें घोवाक सांगलां मोर पुसान हांव म्हाजें करून येतलें म्हूण गोंया रावपाक हांव 50 लाख फारीक करून येतलें म्हण सगळें पूण तूं तर म्हाका म्हाजें बरें करता जाल्यार बरें कर ओके हांव तुका कांय म्हणना बरें चिंत बोसांनी नाल्यार भिवन कडकडून तिका मरोत सोडून जाय आयज जाती कडेन मरोत गो कडकडोन बरें चिंत सगळे म्हाजे गोंयकार भाव भयणां म्हाजो फिदोर बायचो म्हाजो विल्मा बायचो मोग आसूं सगळ्यांक तुमकां पळय आनी फिदोर बायचो व्हिडिओ पळयाय ओके पळय अनलिमिटेड फंड्स एक टाइम न्हू आले सिकेरान देखून बरें काम केल्लें मनशा बद्दल एक्शन घेवन पळय जायते तेंचे पॉलिटिक्स म्हाका नाकाय जायते पॉलिटिक्स म्हाका नाकाय म्हाका हाली म्हाजें ओय आयज म्हाका जालां तें तुमकां हालें तुमकां जातलें पूण देवा कडेन मागाय देवा कडेन जाता तें मनशा कडेन जायना देवा कडेन पळय जाता तें मनशा कडेन जायना आनी देव करतलो स्वत म्हाजें ओके सगळ्यांक तुमकां विल्मा बाईचो मोग आसूं आय लव यू ऑल माय गोवन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स म्हजे मोगल भाव भयणां